Surga aku je senggi tu astolo. Surga aku je senggi tu astolo. Cha bisa au meren pau tolo Muja moga chang adios nun tolo Ketna dewat au usun mer tolo hau nena Dari Iblis akan dipude tolo Dewan makalir milo maka ako'y tolong Bariekya ka sa disaplo Bayaran away kalisay Dewa ka ako'y tanan Kay leson away lesasay Tacha din ang gustanan Tokan dipude tolo Dewan makalir milo Yetis maka ako'y tolo Yesumya di maka adan tuzo Apoy tologi hangkam kertana Wapi den podon ketlat astana Dew apoy tologi kata ciutana Hau nena Dari Yetis tokan dipude tolo Dewan makalir milo Yetis maka ako'y tolong Bariekya ka sa disaplo Bayaran ako'y kalisay Dewa ka ako'y tanan Dali leson ako'y lesasay Tacha din ang gustanan Tokan dipude tolo Dewan makalir milo Yetis maka ako'y tolong Yesumya di maka adan tuzo
आमच्या राजान तिका जागो दिवन दी म्हणून आमचे मागणे जावं. कष्टांतल्यानो येया वसन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. कष्टांतल्यानो येया वसन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. तुका म्हजी आणजाव पावल्या सगळो दिसांनी कया सदैव तुजो म्हणून दुस्मान खेटून आसा. कष्टांतल्यानो येया वसन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. प्रार्थुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सशनाचे देवा आमी तुका सरकोडून प्रार्थिता. तुजे साकळणी मेरी कुटीन सोत्मो ह्या संवसारांतलो तुजे सशियेक तुवें फरमायलाय. तिका सर उचवाडाचो आनी शांती समाधानाचो जागो फावो कर. मरणाची दारां ती सुरक्षीत उतरून वचो आनी भक्तांच्या निवासांत आनी आब्रामान ताचे संतते बसयलेल्या ज्या भागी प्रकाशांत तो आसो. तिच्या आत्म्या कसलेंच नश्ट जायना जावं. बगार व्हरतो तो पुनर्जीवन करचो दीस आनी इनाम दिवचो दीस उदेताना तिका भक्तां बराबर पुनर्जीवन कर. तिच्या अपराध आनी पातकां बक्षी ती तुजे समोर आमार जिवीत आनी सशनाचे राज जोडून फावो कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. तुझी खुशी
जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. आमची पुसता, गैरान तो आमकां भरता, दुकां आमची पुसता, गैरान तो आमकां भरता, खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. कष्टांक सांपडाताना, नश्टांनी आडसाताना, कष्टांक सांपडाताना, नश्टांनी आडसाताना, निराश नाका गैरान थाका, आपयतो तुका उखलून धरता. शिडे वेळार जेजू कुलो दिल्यार, पिडे शिडे वेळार जेजू कुलो दिल्यार, कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता, भलायकी ताची पाटी दिता. गीत नंबर ये मूर. देखूना तुका आमी करी, आमी तुजो करता, ओळेवना तुका केदाळारी, आमी पातयेता, तुजेर दीर भरवोसता, आनी तो तुज्या पुत्रा प्रतापसो ना तो मरण पडेवसो, वाडेली तो नव्या जिवितासो, सोम्या कोणा लागीं वचो आमी, तुजे थंय आसात उतरां जिविताची, देखूना तुका आमी तरी, मोग आमी तुजो करता, पळेवना तुका केदाळारी, आमी पातयेता, तुजेर तीर भरवोसता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमच्या देवातीन जाल्ल्या भयणी मेरी कुटीन तिका अंतीम विदाय मागून तिच्या अंतीम पयणात तिका सांगात दिवच्याक तिच्या मोगाची सैरी दैरी
आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आज ती सर्गींच्या राजा बायसन गेल्या आसता सर्वेस्पोर देव तिचे तें काकुळदार जावं दी. तिची सर्व पथकां तो बोगसून दी. तिणें आशिल्लें बावर्तान मागल्लें सर्गींचें राज देव तिका फावो करून दी. हें आमचे सकाळचें मागणें जावं दी. आमी सकड आमच्या पयणार आसा. आमी एका दिसा त्या सर्गीच्या निवासा पावोंक आसा आनी त्या देखून आमी ह्या संवसार म्हणल्यार त्या परिक्षेच्या शेतांत आमी आसा आनी आमी आमच्या त्या दिसाक तयाराय करीत आसा. तर देव आमचे थंय खाकुळदार जावं दी. आमी जायते फावटी आमची वाट समकत आसतना सुकोन पडटा. देवातान पयस वेता. देवा कडेन तावन आमी बोगसणें मागया आनी हें मिसाचें बलिदान आमच्या भयणीच्या आत्म्याक तिका साल्वासां मेळच्याक तिका सर्गींचे राज फावो जावच्याक ते उपकारून दी म्हणून आमी मागया. आमची अस्कत काय देवा मुखार वळखून घेवन आमी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून मागीर सुद्दां संवकार मरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादिकारात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा तुजो पूत मेलो आनी मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी वळखून घेता. ताचे सवें मरण गेल्ले आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेची एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दगड तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळा मुखार ती मेल्ली अशें दिसली. तांचें भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे मदें तांचे वेगळाचार एक सत्यनाश कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसात. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी आमार जिविताचो पूर्ण भरोसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा समय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासता तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बली बरी तांकां मांडून घेतली. ताचेर पातयेतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात तीं ताचे सवय मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विसरून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचें उतार हें.
सर्वेस पोरा तू समसो आसरो संततीचे संतती तूच आसरो सर्वेस पोरा तू समसो आसरो संततीचे संतती तूच आसरो मनशाची जाल्या एक सोपान कशी वळच्या उदका परिती वाळोवन वेची सकाळीच्या वेळार फुलता तणा परी सांजेर बावून सुकता ही मनशाची न्ही सर्वेस पोरा तूं समसो आसरो संततीचे संतती तूच आसरो आमचे दीस भो मोठवे बेगीन ते सरता तुझ्या रागाक आऊक आमचे बेगीन जमता सर्वेस पोरा देवा तुझी दाखय दया तुझ्या साकराचेर हो तुका कोळत माया सर्वेस पोरा तूं समसो आसरो संततीचे संतती तूच आसरो सर्वेस पोरा तूं समसो आसरो संततीचे संतती तूच आसरो गीत नंबर S18 Alleluia, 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 Bapa स्वर्गानी प्रीतमेच्या दर्या तुझी स्तुती करता कित्याक राजाचे गुण गाणा तुवें उगडल्याय Alleluia, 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 सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोया ते वेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो तुमचे खमर बांदा तुमचे दिवे पेटोवन धरा आपलो धनी पाटिंगारा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्तें करतल्या साकरा बरी तुमी जाया लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदळा फाटी येता गाय म्हणून ते ताची वाट पळयनूच रावतात आपलो धनी फाटी येतना जागे रावन तयार आसात ते साखर बागीस सई खरेंच हांव तुमकां सांगता धनीच आपले कमर बांदतलो तांकां जेवणा बसून मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येतना जागे आसात ते साखर बागीस सई देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो सांज जाली रे सांज जाली ऊठ मनशा भायर सर संवसारांतलो 4 दीस 4 राती कितलो उठलो आज पळय चिंती नासतना सूर्य बुडलो मनशाचें जिवीत हें उदकाचे बुळबुळे केदना फुटतीत ते सांगूंक जायना अशें सबार उतरां मरणा विशयांत बरयिल्लेली प्रत्येक जावन विलफीच्या गितांनी आमकां आयकूंक मेळटात मनशाचें जिवीत कसलें म्हणून आज आमी किर्तनांत ती आयकलें सकाळीं फुलोवन सांजेर भावच्या त्या तणा बरी म्हणून हें आमच्या जिविताचो सबार फावटी अनुभोगी जावन आसा आमी चिंतनातले बरी आमच्या कुटुंबांनी मरणां जातात आनी आमकां कळीत आसा तुमच्या कुटुंबांनी ह्या दिसांनी जाल्ली ती मरणां वयर वयर म्हणले बरी कुटुंबान एक मरण जाल्या उपरांत आनी एक मरण जाल्या उपरांत आनी एक मरण सबार दिसान हांव म्हाका दिसता तुमकां मरणाची खबर आयकून तुमी
मानसीक रितीर कुसखल्यात जावंक पुरो. आमचो अलेक्झांडर राय वर्तो राय तो येवटी आपल्या सगळ्या आस्थानाच्या सर्व चारित्र्यकारांक आपयता आनी तो म्हणटा आळे अलेक्झांडर राय सगळ्या संवसाराक नांव वाटलेलो. आतां हांव प्रायज जावन आयली, जायतीं झुजां हांव झुजलां, जिवितांत जायतें हांवें केल्लें आसा, सगळो संवसाराचो म्हजो म्हणून सकट लोक उलयता. ह्या वेळार म्हज्या जिविताची एक चारित्र्य बरय म्हणून तांकां बरें म्हणून तांकां चारित्र्यकारांक तो म्हणटा. आनी 2 म्हयन्याची आवदी तांकां दिता, येदी व्हडली चारित्र्य बरयचे म्हणटा आसतना वेळ जाय. सकट चारित्र्यकार नांवाडीक चारित्र्यकार आसतनाचे येतात आनी ती बरयलेली चारित्रां हाडून राया मुखार दवरतात. तो म्हणटा जावं दी कितेंय जावं, मस्त चारित्रां तुमी म्हज्या विशयान बरयल्या, ती लोकांक वाचूंक खंय पुरसत आसतली. तुमी म्हज्या सगळ्या जिविताची चारित्रां एकाच सेंटेन्सांत एकाच वाक्यांत बरोवन हाडूंक जाय आनी हांव तुमकां 15 दिसांची आवदी दितां. आनी 15 दिसांच्या आवदे उपरांत तो परत ताचे लागीं सर चारित्र्यकार येतात आनी एकलो चारित्र्यकार ताची चारित्रां वाचून सांगता आनी रायाक ती बारीच खुशी जाता. अलेक्झांडर वर्तो राय जल्मलो, जियेलो आनी मेलो, ही चारित्रां. मगोचे न्हू सगळ्यांची आमची चारित्र इत्त. आज न्ही जाल्यार फाल्यां असलो मनीस म्हणलो जल्मलो आनी तो एका दीस तो 12 वर्सां जियेलो आनी उपरांत तो मेलो. मरोन एका म्हयन्यांनी सगळ्यांची चारित्र इत्त जावंक पळोवता. उडासूरचें तितलें मात्र 12 फावटी आनी 12 मोगाची कांय आसा जाल्यार कुटुंबाची लागशिल्लीं चड साळावळी नासलीं ती आमच्या विशयान थोडो तेंप उडास दवरतात, पूण एकान एका दिसा आमी सकट विसरून येता. मरण म्हणलें तें सगळ्यांक आसा तें खचीत. जल्मतना एक मात्र विशय सर्टन ही एक खचीत जावन सांगयत, जल्मलो मनीस तो मरता. मागीर मोदें कितें आसा तें कोणना की एवरीथींग इज अनसर्टन. ओन्ली वन थिंग इज सर्टन दॅट वी आर गोईंग टू डाय वन डे. अशें म्हणटना 12 फावटी जिवितान निराश येवचो साध्यताय आसा, पूण आमी भावार्थी आमकां कळीत आसा मरण आमच्या जिविताची आखेर न्ही. बगार मरणा उपरांत आमकां आनी एक मरण आसा आनी आमी ताची तयाराय करतात आसा. सगळें जिवीतच आमचें ताका तयाराय. आमचो जल्मी देवाच्या कुशे प्रमाणे घडटा, आमचें जिवितूय देवाच्या योजना प्रमाणे चलता, एका मिसावान तें चलता आनी उपरांत सगळ्यांनी आमी एका दिसा ताणें तयार करून दवरले त्या स्वर्गराजाक आमी पावोंक आसा. हो आमचो भावार्थ आनी त्या देखून निराश जावची गरज ना. इदू ನಮ್ಮ ಮನೆ ಅಲ್ಲ, ಇದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. शासनाचे राज थंयसर आसा. त्या देखून आमी ह्या संवसारांत हो संवसार सगळो म्हणून जियेता जाल्यार आमी निराश जाता. जर तर आमी तयार आसा म्हूण चिंता जाल्यार त्या घरा पावता म्हणसर आमकां माय हार्ट इज रेस्टलेस अंटील इट फायंड्स रेस्ट इन हिम. सोम्या थंय विशय मेळटा म्हणसर आमी संतोश भरीत जावंक साधना. त्या देखून मरण म्हळ्यार नव्या जिविताक आमकां एक उगडलेलें दार. त्या देखून मरण नासतना आमकां राखून दवरले सर्गीचे राज आमकां मेळोंक साध्य ना. त्या देखून आमी एकान एका दिसा मरोंकूच आसा आनी ताचे विशयांत आमी निराश जावची गरज ना. थोड्यांक इल्लेशें पयलें, थोड्यांक इल्लें उपरांत. थोड्यांक जिवीत म्हणल्यार मोठें जावंक पुरो, थोड्यांक लांब जावंक पुरो, थोड्या कश्टाचें जावंक पुरो, थोड्यांक सुखाचें जावंक पुरो. पूण आमी हर एकलीं एका दिसा मरता आनी एका दिसा आमी त्या निवासा पावोंक आसा. पूण मरण आमकां बारी कठीण म्हणून आमकां भोगता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी जल्मतना कोणी देवान आमकां इसारलेलें ना. तुका जल्म जाय की संवसारांत म्हणून आवयच्या गर्भांत आसतना कोणी आमकां इसारलेलें ना, देवान इसारलां की ना. आनी आतां म्हाका म्हज्या भुरग्यांक सांगता, म्हज्या घोवा सांगता, म्हज्या पत्नीने सांगता आनी हांवें करून दवरली ती आसबोदीक आनी सगळी आसा. आनी की थोडी वर्सां देवा म्हाका दी म्हणटाना म्हजे कडेन इसार नासतना देव म्हाका आपोवन व्हरता. कठीण म्हणून म्हाका भोगता. कित्या खातीर अशें घडटा? म्हजे कडेन इसार नासतना म्हाका जल्म मेळिल्लो आनी आतां म्हजे कडेन इसार नासतना तो आपोवन व्हरता म्हणटा आसतना न्ही जाके आमकां दूख भोगता. आनी तेंय प्रत्येक जावन आमचे मोगाचें आवय बापूय, भुरगीं, दादलो, स्त्री म्हणटा आसतना मस्त भोगता. कित्याक म्हळ्यार एक भायर पडिल्ली वस्तू मागीर सोदून हाडयत म्हणून आमकां भोगता.
एक पुटुल्ली वस्तू आनी एक नवी हाडी येता म्हणून आमकां बघता. पूण इतलो तेंप संबंधान जियेली एक व्यक्ती आज म्हजे सांगतना आनी मुखार म्हाका संबंदां मेळची ना म्हणलें चिंतपूत आमकां बेजाराय हाडटा. मगचे न्हू जाल्यार हें कूड असत आमी सगळ्यांनी तें आमी मानून घेवंक आसा. कित्या खातीर आमी हर एकली ह्या संवसारांत जियोंक आयिल्ल्या न्ही, आमी सर्गीच्या राजांत जियोंक आयिल्ल्या. आमकां हर एकल्याक सर्गीच्या राजाक वचोंक आसा आनी ते जेजूनूच मरून पुनर्जीवन जावन रुजवात आमकां दिवन ताणें दवरल्या. तुमी निराश जायनाकात. कशें जेजू जल्मलो उपरांत तो आमचे पासत मेलो आनी उपरांत तो पुनर्जीवन जालो. ताच्या महिम्या खातीर न्ही सांग पावलो म्हणटा, ताच्या महिम्या खातीर तो पुनर्जीवन जाल्लो न्ही. म्हाका आनी तुमकां मेल्या उपरांत कितें आसा म्हणून रुजवात दिवचे खातीर जेजू मरून पुनर्जीवन जालो. पूण आमकां हर एक लागीं जेजून मरण पुनर्जीवनपण दिलां तें खरें, तें भासयलां तें खरें. पूण सर्गीच्या राजा पावच्या पयलें आमी नितळ जावन वचोंक आसा. आमी जल्मतना सकट नितळ. पूण एक न्हंय कशी जल्मत आसतना उगम जावन ती वळोन येता आसतना ती सुरवेर नितळ आसता. पूण वाटेर येता आसतना साबार मेळ्ळे तांत बरसता. पूण दर्यो खंयची न्हंय थंय पावली म्हणटा आसतना तूं मेळ्या आसाय म्हणून घेना भितर. दर्यो खाली नितळ मात्र भितर घेता आनी कितें नितळ न्हय आशिल्लें तें खाण उडयता. त्याच प्रमाणे सर्गीचो बाप आमकां सर्गीच्या राजा घेता आसतना आमकां हर एकल्याकी नितळ उदका बरी पवित्र, कित्याक देव जावन असो पवित्र आनी अपवित्र आसलें तो स्विकार करचो ना. पूण आमच्या जिविताच्या वाटेर आमी चलतना जायते फावटी आमच्या पवित्र स्थानांत आमी संपूर्ण रितीन नितळ जाल्या जाल्यार जियेतना आमी जायते फावटी आमचें तें मेळ्ळें बरसलां आनी हें मेळ्ळें सर्गाच्या राजा पावता आसतना थंयसर स्विकार करूंक साथ दिना. त्या देखून ताच्या मोगाच्या उज्यान आमी पुलगोत्रींत उजो आसा म्हणटा आनी तो उजो जावन आसा मोगाचो उजो आनी त्या मोगाच्या उज्यांत तो आमकां लासता. आनी आमी करची सगळ्यांनी करची ही मिसाची बलिदानां आमची मागणी. हर एका दिसा तेर्सा तवळो आमोरे तवळो हर एका दिसा ससना सवी शेवदी तांकां येसोमिया म्हणून सगळी भावार्थी जमो आमी कितें हांगासर मागणें करता आमच्या मिसांत आमच्या मागण्यांनी ते सगळे आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक ते उपकारा पडटा. मेल्ल्या भावा भयणीची बिरमोत कित्या खातीर म्हळ्यार दे कॅन नॉट प्रे फॉर देमसेल्स. वी द फेथफूल वी नीड टू प्रे फॉर देम. ती आमची दयाळायेची करणी. मेल्ल्या भावा भयणी पासून मागचें जावन आसा एक दयाळायेची करणी. त्या देखून पळया खंयच्याक येनातलो व्यक्ती जाल्यार मरणाक येवन पावता. मरणाक येवन तो त्या चरल्ल्या भावा भयणी पासून मागता. कित्या खातीर म्हळ्यार पवित्र सभेत मेल्ल्या पासून मागचें जावन आसा दयाळायेची करणी. तर मगचे न्हू मरणा विशयान जायतो नियाळ करियेत जाल्यार आमकां हर एकल्याकी मरणा उपरांत पुनर्जीवनपण आसा म्हणलो बरवसो आमचो आसा. हे वर्स जुबल्यावाचें वर्स बरवशाचे यात्रेक आमी निराश यात्रेक न्ही जेजू थंय बरवसो दवरलेलो तो कोणूच नाश जावन वचना. कोणेंच एकल्यान नाश जायनाय जाय म्हणून नाश जायनाय जाय म्हणून म्हज्या बापाची खुशी म्हणटा जेजू. त्या देखून जेजूचेर बरवसो दवरलेली आमी कोणीय नाश जायना. आमी सक्कळ बचाव जातले हांव आनी त्या बचावेच्या वाटेर आमी आसतना आमचें तावन कितें बरें करूंक जाता आमच्या हातान तावन कितें बरें करूंक जाता तें आमी करया आनी जेजू सारकें एका दिसा बापाच्या त्या गोपांत रावचें आसचें सांगातपण भोगचें बाग आमकां हर एकल्याकी फावो जावं दी म्हणून मागया. आमेन. आमी आतां आमची प्रार्थना आमच्या मेल्ल्या भयणी पासत सरल्या सर बावडत्या पासत आतां आमी सर्गीच्या बापा समोर उबारया. या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा करणं आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक धार्मिकांक आनी भावार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या आमार जिवितांत आमकां भागीदार केल्याय. ह्या जिविताचें मोल समजून सदांनी तुजे ते उपकारी मोनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसाराक अंतरलेल्या आमच्या भयणीक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सवे ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भयणीच्या मरणा मरिफात
दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक तूं भुसय आनी तांचें दूख थांबोवंक बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. हे घडये मरणाचे तनीर आशिल्ल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. अवघडांक बली जावन अवचित्त मोर्न पावुल्ल्यांक आनी फावो ती तयाराई नासतना मोर्न पावतेल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गीच्या भौमोगाळ बापा, आमी केल्ली ही मागणी आमच्या भयणीच्या आत्म्याक सासणाचो विशय मेळच्या खातीर उपकारून दीत. आमी आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर्व सरल्या भावा भयणी पासत आमी मागता. प्रत्येक जावन जेरी मास्टरा पासत तशेंच MP रॉड्रिगस पासत आमी प्रत्येक जावन मागता तुज्या गोपान तांकां समेस्तांक तूं घे आनी तशेंच आमकां ह्या जिवितांत सदांच सर्गीच्या वाटेन चलचो आदार तूं फावो कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C20. म्हज्यानी तुमचे हे बलिदान सरपत्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पयसुपेच्या आदाबाक सरस्वर म्हणून घेव. सर्वेस्पर आमच्या खणवळ्या बापा, तुजे साकळणी मेरी कुटिनाचे सडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजू आपलो सडवणदार, जेजूक आपलो सडवणदार म्हणून तिने ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तिका दयाळ मुनसुबीदार कसो आतां मेळो म्हणून आमी नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोब्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदना आनी सासणाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक असो सुखाना म्हणून आमकां दूख भोगता, तरी आमार जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार तेंचे जिवीत सराना तें बदलता. हे संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतांब आनी भक्तांब सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता.
खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत पातकाच्या बोक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करा. बावरता सोगट परगटुया, सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आमी अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिविताचो उंडो ही सळवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे साकरणी मेरी कुटिनाची काकुळट कर. तिका ह्या संवसारांत ती तुवें आपण वेल्याय, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मरिये देवाच्या माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजून शिकयल्या मागण्या म्हणून आमच्या भयणीक ससनाचो विशय मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या गुशिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतल्या आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगोसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दिवया.
सोम्य जेजू क्रिस्ता तुझी कूड आनी रगत आमी संक वता ती आमच्या जडतीन ख्यास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिव. पळय मोगाच्यानो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरासो ना. हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवनपण म्हणलो तो सोमी आमकां हर एकल्या की नव्या भरवशान वरच्या आमच्या काळजान तो बिडार करून घेता. देवाची शेळी ही संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभलेली निजाकी आमी सुभागी. म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D58. गीत नंबर S14. Sa
प्रार्थया. प्रितीवंत बापा, या आमच्या संसाराच्या पयणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण आनी खाण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेले मेरी आमचे वयणीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हणून आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपल्या आशीर्वाद घालू. आमेन. वसने यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोडुकार. आतां श्रद्धांजली पटयतले. मोगाच्यानो देवातावन सुरू जाता मनशा जिणयेचो आरंभ आनी ताचे थंय आसा आमचे जिणयेचो शेवट. हो शेवट जोडी जायतर जल्मल्ल्या हर एकल्याक मनशाक मोरोंक आसा, पूण आरंभातावन शेवटा पर्यंतली लांब वा मोटवी अवधी देवाक मानवोवची आनी लोकांक मेसवोवची. असली एक बरी देवास्पनाची जिणी जियेल्ली आमची मोगाळ मेरी आंटी. पंपोय मायेच्या फिरगज गुरपूर कावडूर ये वाड्याच्या देवादीन मरियान रॉड्रिक्स आनी देवादीन रोजा मरिया मिनेसिस हांच्या 4 भुरग्यां पैकी मॅरी फ्लोरिना कुटिनो निमानी जावन मे म्हयन्याच्या 16 तारखेर 1930 आनी 8 इसवेंत जल्माल्ली. तेग मालगडे भाव देवादीन जाल्यात. देवादीन मेरी कुटिनो ताकोडेच्या सिप्रियन कुटिनो लागीं 1960 आनी 1 इसवेंत लग्न जाली. 1960 आनी 5 इसवेंत तावन 2018 इसवे पर्यंत बॉम्बय तिची वास्ती. लगभग 50 आनी 3 वर्सां तिची काजन लुइजा नोरोना संगी ती जियेल्ली. 2018 इसवेतावन 2026 इसवे पर्यंत वामनजूरच्या लुसियाना सिनियर केअर होमांत ती आसली. कालच्या दिसा सांजेर तिने तिचो प्राण देवाक ओपसून दिलो. तिच्या फाटल्या जिणयेचेर एक नदर घाली तर ती एक मोगाळ दयाळ सर्वांक मोगाची जावन आसली. ती एक बरी रांदपीण जावन आसली. उदारी आनी सरळ व्यक्तित्वाची. ती 50 आनी 3 वर्सां आमगेर आसल्या वेळार म्हजी आनी म्हज्या भावाची भयणीची बरी जतन घेतल्या. ती म्हाका आवय जावन आसली. तितलो आवय सारको मोग दिला. हो मोग हांव विसरूंक शकना. तिचो मोग बरें रांदप करच्या द्वारी तिणें दाखयला. तिका मासळी कडी म्हळ्यार मस्त लायक. काल ती मासळी कडयेंत बरी कर्ण जेवल्या. कुमसार जाल्या. जेवल्या उपरांत आय एम गोईंग हांव वेता म्हणून सिस्टरी कडेन सांगून तिणें शांतपणी तिचो प्राण देवाक अर्पिला. आज हांव म्हज्या आवयक होगडेला म्हणयेत. 80 आनी 100 वर्सांची लांब आवदी देवन तिका फावो केल्ली. तिणें तिची जिणी मागण्यांत करसिल्ल्या कुटुंबांत सर्वांक मोगाची जावन आसली. मोगाच्यानो आमच्या कुटुंबांत आमच्या काळजांत ती उतरली अमर. तिचे लागीं करसिल्लो वेळ सुमाधर. हांव पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरात जाल्यार जियेतलो. म्हणल्या देवाच्या उतरांचेर बरोवसो ती सर्गींच्या घरा पावल्या.
मोगाळ मेरी आंटी, सर्वेस्पर देव तुका सासनीक विराम फावो जावं सर्गात राजाचें इनाम म्हूण मागूं ससनाचो विशय मागता. ससनाचो विशय दी तिका सर्वेस्परा आनी निरंतर प्रकाश तिजेर फांकय. समाधानीन तिचो आत्मो विशय घेवन दी. मोगाच्यानो आयच्या मिसाचें बलिदान भेटोवन हर एका संगती सहकार दिल्ल्या विगार भोवमानादीक बाब रुडॉल्फ रवी डिसा हांचो काळजांत हांव उपकार भावून देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या मरणाच्या मिसांत भागीदार जाल्ल्या सर्व कुटुंबादारांक फिरगजगरांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक रितीन आमच्या मरणाची मांडावळ करून सहकार दिल्ल्या सर्व काजन्स देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 7 वर्सांत हांव तिची जतन घेतल्या लुसियाना सिनियर होम केअर सुपिरियर सिस्टर मर्लिन आनी काजन विन्नी आंटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यान श्रद्धांजली भेटयिल्ल्या प्रेम तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भयणीच्या आत्म्या शांती मागून 7व्या दिसाचे मीस परवा शुक्रार दिसा सांजेर 5 वरांच्या मिसा सवे दवरला. त्या देखून तुमकां दुखेस्त कुटुंबाच्यांनी ह्या मिसाक आपोवणें दिलां. मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबा तांच्या साली प्रमाणे आमी पाळतना धन्य देवाक विश्वासान आमी प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यान मेळो अशें मरणाच्या जाळांतलो पातकाच्या पासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या पारेवरान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या आदाराक येया. सर्वेस्वराच्या दूतानो तिका मेळोक येया. अज्ञातीच्या स्वागत देवून परमेश्वरा अदितो स्वागत करू अब्राहमाच्या गोपा देव तुका बोलून पावो. ससनाचो विशय सर्वेस्पराक तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश भाग्यवंतानो तिच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळोक येया. अज्ञातीच्या स्वागत देवून परमेश्वरा दितो दयाळ बापा आमच्या भयणीचो मेरी कुटीनचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त सांगता पुनर्जिवंती जातली म्हणून तीर भरवशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे साखरणीक साबार देण्यानी तुवें भरली आनी अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना तूं काकुळटीन मानून घे. तुजे साखरणीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव ती भावार तेंच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दी शंकर. अशें क्रिस्त सोवें पावोवन तुज्या सांगाता आनी आमच्या भाव भयणी बराबर आमी सदांकाल जियो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देव तुका वैकुंठांत घेवन व्हरू तुज्या येण्या वेळी
साक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गीच्या जेरुसाल्या शेरा वरून पावून पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता देवाच्या घरांत हांव येता पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता देवाच्या घरांत हांव येता जशे नितळ उदका जरी एक मेरू अद्रेकता तशे आत्मो म्हजो तुका लालयता ये देवा पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता देवाच्या घरांत हांव येता पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता देवाच्या घरांत हांव येता कोण तुझी स्तुती जीव तुझी कीर्ती दीस रात गाऊन दी येशू मिया दीस रात गाऊन दी कोण तुझी स्तुती जीव तुझी कीर्ती दीस रात गाऊन दी येशू मिया दीस रात गाऊन दी करतात तरी पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थना दयेन तूं मानून घे ह्या फंडान तुज्या साकरणीक शांत विशय मेळो तूंच आमचे पुन्हा जिवंतपणान जिवीत देखून तिका पुन्हा जिवन क्रिस्तास ताच्या मुखामळाच्या उजवाडार सासणा प्रकाश बघून तिका पावय तूं जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या बहिणी या जिवितांतलो आपणा सरशीन देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातये लायता पूण आमच्या मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखे अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणीक सोम्याच्या आदीन आमी करया सोमी आपल्या शांतीन तिका वेंगो आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुन्हा जिवन करूं आमच्या बहिणी बसत आमी सोमी क्रिस्त लागीं प्रार्थुया ताणे म्हळ्यार हांव पुन्हा जिवंतपणांनी जिवीत म्हाका सतमंता तो मरस जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमंता तो ससना मरसना लाजाराच्या फंडार तूं रोडलय सोमी आमची तुका पुसून काड मेल्ल्यान जिवन केली आमच्या बहिणीक सासणीक जिवीत दी आपल्या पाप सोडलेल्या स्वरात तुवें सर्ग बसयले आमच्या बहिणी तुज्या राजांत घे आमच्या बहिणीक पवित्र स्नान वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय आमच्या बहिणी तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें पोसली तिका तुज्या सगळींच्या जेवणा बसय आमच्या बहिणीच्या मरणावर बी आमी दुखेस्त जाल्या भावाताच्या बुजवणेन आनी सासणी जिविताच्या भरोशान आमकां धैर्य दी सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या म्हणया सर्वेस्पर आमी तुज्या लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ले साकरणीची तूं काकूळ कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिनाका कित्याक तुजी कुशी पाळून तिका मोन आसलें खऱ्या भावार्थान तिका हांगा तुवें भावार्थान एकवटायली तेच बरें तुजे काकूळ दिन सर्गी देवदूताच्या वरांत तिका स्वागत मेळो क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्या कांदिताय आज भक्तीन निकेपुंच्या ह्या तुज्या साकरणीक विसलेल्याच्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटलो पळय क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो विषय सर्वेस्परा तिकाला पळय दिनाच्या प्रकारचे थांबोनी
kalis pati ni toltekerku imaberi rodon aumata katekoi तुझी खुशी तुझी खुशी Jesus, we